क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी संभ्रमताव वर्साचो 18वो साद्या काळाचो 18वो आयतार. आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 14वो अध्याय 22 वळीतावन 30 आनी 6 वळ म्हणसर. हांगासर आमी आयकताव उपरांत जेजून शिसांक दोनीर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक धाडून सोडलो. आमी पळयताव हाच्या पयल्या भागांत जेजून 5000 लोकांक अरण्यांत उंड्या मासलेचें जेवण दिलें आनी तें जावन आसलें एक व्हडलें अजाप. 5000 लोकांक म्हण सांगल्यार बायल मनशांक आनी भुरग्यांक सोडून 5000 दादल्यांक म्हण सांगल्यार लागीं लागीं कांय 10,000 लोक आसलो जावंक पुरो. आनी तें एक आपुरबायेचें काम जेजून केलें. लोकांक फाटीं घरा धाडिनासतना तांकां जेवणाची सवलताय ताणें करून दिली, कित्याक तो बिरमत पावलो. ते जावन आसलो लोक गोवळीनांतल्या हिंड्या बरी आनी थंयसर तांकां तो पावलो. आनी तें जातच आमी जाणाव लोकां तें एक उर्बा आयली, जर तर हो अरण्यांत आमकां उंड्या मासलेचें जेवण दिता हाकाच आमी राय करया म्हण. पूण जेजू ताका कबूल नासलो आनी त्या देखून आपल्या शिसांक तो कफरनाहूम वचोंक सांगता आनी तो उठोन अरण्याक वेता ताचें मागणें करूंक. आनी ह्या वेळार कितें घडटा, ह्या वेळार लोकांक धाडून जातच तो एकलोच मागणें करूंक गेलो. हेणें 2 थडी तावन सुमार पयस पावल्ली, पूण वारें विरोध वाडटालें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक जाली. पांत्याची 3 वरां उतरलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरचेन आयलो. पळया, जेजून उदकाचेर सरचें एक दृश्य आमी मोतीन दवरलें तर हांगासर आमकां कळून येता की जेजू ह्या संवसाराच्या सर्व वस्तूंचेर आपणाचो प्रभाव घालूंक शकता. कित्याक जेजू जर तर उदकाचेर सोलोन आयलो तो सगळ्या सर्गा संवसाराचो राय म्हूण आमकां समजोंक जाता. कित्याक हांगासर साद्या रितीन पळोवचें तर कोणाकच उदकाचेर सोलोंक जायना. आमी थोड्यो व्हिडियो पळयल्यात जावंक पुरो, थोड्यांनी उदकाचेर धांवचें आनी तें कशें तें करतात आमी नेणाव जावंक पुरो. त्याच्या फोंदा खाली घालून एक व्हिडियो करचे खातीर ते दाखयतात जावंक पुरो. पूण नीज जावन खंयच्याच व्यक्तीक उदकाचेर सोलोन येवंक जायना. आनी थंय इतल्या पयसिली वाट अरण्यातावन तो उदकाचेर सोलोन 3 मैलां मुसर सोलोन आयला तर जेजू देवस म्हणयत आनी म्हणयत न्ही जेजू देवस. आनी थंयसर लागीं पावता आसतना हे आपोस्तल भियान भरले. तांणी चिंतलें हांगासर एक मेल्लें उदकाचेर सोलोन येता म्हळ्यार तो वळती एक चिंता पासयल्लें. मोद्यान रातीचेर 3 वरांचेर कसलेंय दृश्य तांकां पळयल्लें तर ते चिंतताले हें मेल्लें आमकां येवन दोस्ता म्हूण. पूण जेजू तक्षणच कितें सांगता, धैर्य घेया, हांवूच तो भियेनाकात. धैर्य घेया, हांवूच तो भियेनाकात. आनी इतलें जेजून सांगिल्लें आसा तांकां धैर्य आयलें. आनी पेद्रू सट्ट करून चिंतूंक लागलो, जर तर तूं जावन आसाय जेजू तर म्हाका फरमाय ह्या उदकाचेर तुजे सरचेर येवंक. आनी जेजू सांगता, ये पेद्रू, तूं म्हजे तर नीज जावन पाती येताय तर ये. हांगासर अशें आसा, सोम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरचेर येवंक फरमाय. जेजू म्हणालो, ये. तवळ पेद्रू दोनी वयलो देंवोन जेजू सरचेन वचोंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. पूण वारें वादळ जोरान आसलें देखून तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षणा जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या बावाडत्याच्या कित्याक तूं दुबावलोय. उपरांत ते दोनीर चडतच वारें रावलें. तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तो. पळया, ह्या संदर्भार आमकां एक नियाळ करया. आमच्या जिवितांत जायते वादळां येतात. थोडे फावटी आमी चिंतयेत आमी बुडोवंक जाल्या
आमच्या समस्यांनी, आमच्या खरंदाय वरवीं, आमच्या बेजाराय वरवीं, आमच्या जिवितांत आशिल्ल्या कश्ट अणभरा वरवीं आमी बुडोवंक जाल्या. आनी ह्या बुडोवंक जाल्ल्या संदर्भाचेर आमचे थंय भावार्थ आसा गे म्हणलें एक सवाल आमी विचारूंक जाय. कित्याक पेद्रू थंय भावार्थ आसुल्लो पूण तो पावोंक ना ताका. ताणें वारें वादळच पळयलें. ताणें दर्याची वारें वादळ, दर्याची गुंडाय ताणें चिंतूंक पळयली. ताणें पयलें कितें सांगलें, सोम्या म्हाका तुजे थंय तुजे थर्शीन येवंक म्हाका फरमाय. आनी तो सारक्या रितीन पळोवची तर पेद्रू सोलोंक आरंभ करता उदकाचेर. जेजू लागीं पावला तो, पूण थंयसर ताका बें दिसलें आनी बुडोवंक लागलो. तसो भावार्थ उणो जालो. अशेंच घडटा आमच्या जिवितांत. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत वारें वादळ लारां येवणतात. पूण जर तर आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर कंसयलो तर आमी खंयच्याकच भियेजाय म्हणून ना. कित्याक आमचें जिवीत आमचें न्ही. आमचें जिवीत जावन आसा तें देवाचें. देवा खातीर जर तर आमी जियेता, देवाक शरणागत जावन जर तर आमी जियेता, तर आमी कित्याक भियोंक जाय म्हणलें एक सवाल आमकां येवंक पुरो. पूण सारक्या रितीन समजोवचें तर आमच्या जिवितांत आमी दिसपट्ट्या मागण्या रजरा मुखांतर आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पण जियेल्यां तर आमकां वारें वादळ आयल्यारय बें दिसना. कित्याक एक दीस न्हय आनी एक दीस आमी हो संवसार सांडून वचोंक आसा. आनी आमचो भावार्थ म्हूण सांगल्यार कितें, आमी ह्या संवसारांत जियेवंत आसतना आमचें मन आनी धन आमी सर्गींच्या राजाचेर कंसोवचें. म्हळ्यार जेजूस आमकां सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरता म्हणली खात्री जर तर आमचे थंय आसा, आमी खंयच्याकच भियेजाय म्हणना. त्या देखून हो वांजेल आमकां भोव अपुर्बायेचो आनी महत्वाचो. कित्याक ह्या वांजेला मुखांतर आमकां एक धैर्य दिवचें तसलें प्रेरण मेळटा. आनी हें धैर्य दिवचें तसलें प्रेरण ह्या संप्या गणिता मुखांतर जेजू उदकाचेर सोलोन आयलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार सगळ्या प्रकृतीचो महान राय तो, तस्सो सोडवंदार, तस्सो रचणार. आनी त्या देखून ताका ह्या संवसाराच्या सर्व संगतीचेर अधिकार आसा म्हूण जालें. आनी अशें म्हणटस जेजूक आमच्या समस्यांचेरय अधिकार आसा, आमच्या कश्टांचेरय अधिकार आसा. तशें म्हणून सांगल्यार आमी जर तर जेजू लागीं मागता, सोम्या तुजी कुशी वय जाल्यार ह्या अणभरांतावन म्हाका निवार. सोम्या तुजी कुशी वय तर ह्या कश्टांतावन म्हाका निवार, ह्या कठिणायच्या स्थितींतावन म्हाका निवार म्हणलें तें एक मागणें आमी केलें तर, भावार्थान तें आमी मागणें केलें तर जेजू खंडीत जावन कशें पेद्रूक ताणें आपणाचो हात दिलो आनी धरलें, ताका बाचाव केलें, तशेंच आमकांय खंडीत जावन जेजू बाचाव करता म्हणल्यार कांय दुबाव ना. त्या देखून ह्या वांजेलाचेर आज आमी नियाळ करया आनी जेजू लागीं मागया आमकां सुमेस्तांक आदार दिवंक, आमच्या जिविताच्या वाऱ्या वादळाचेर आमी जैते वंत जावंक जेजूच्या कृपे आनी बेसावा मुखांतर. आमेन.